प्राइम आयुर्वेद ह्या कार्यावळीन हांव दोतोर तीर्था तुमच्या सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान स्वागत करता। प्राइम आयुर्वेद ही कार्यावळ आरोग्य भारती हाज्या सांगतान सुरू केल्ली आसा। तर ह्या कार्यावळीन आयज आमच्या बरोबर आसा नामणेचे दोतोर डॉक्टर गौरी प्रभू। दोतोर तुमकां माय मोगाचो येवकार। आतां आमी दोतोराचे थोडक्यान परिचय करून घेवया। दोतोरांनी BMS जावन आपले आयुर्वेदान ऑप्थाल ह्या विशयान MS केला। तसेच दोतोरांनी 1.5 वर्स गोमंतक आयुर्वेद महाविद्यालय शिरोडा हांगा ती लेक्चरर म्हणून सुद्धा काम करताली। सध्या PHC शिरोडा हांगा ती आयुर्वेदिक दोतोर म्हणून काम करता। गोय सरकारान 24 जानेवारी सान PHC शिरोडा हांगा आयुर्वेदिक नेत्रविज्ञान OPD सुरू केल्ली। सरकारी क्षेत्रान आयुर्वेदाची ही पहिली स्पेशल OPD। तर आता आमी कार्यावळीक सुरवात करूया। आमी सगळी जाणाच की डायबेटीस जावपाचे प्रमाण हे खूप वाडत आसा आणि डायबेटिसाचे प्रमाण वाडले की ते खंयचे तरी अवयवाचेर नुकसान करता। तातूंतले एक म्हत्वाचो अवयव म्हणल्यार आमचे दोळे। तर दोतोर म्हजो पयलो प्रश्न तुमकां असो आसा की आमी सगळी जाणा की दोळ्याचेर सुद्धा आयुर्वेदान कितें तरी उपचार केला। तर दोतोर आयुर्वेदिक दोतोर दोळ्याचो दोतोर म्हणून लोकांचे रिएक्शन तुमच्या कडेन कशें आसता? हय, तर एक आयुर्वेदीक दोळ्यांचो दोतोर म्हणून जेन्ना आमी लोकांक मेळटात तेन्ना बऱ्याच लोकांक हें खबरूच आसना की आयुर्वेदान दोळ्याची स्पेशालिटी आसता आणि दोळ्याच्या दुयेंसाचेर सुद्दां आयुर्वेदीक वखद मेळपाक शकता। तर सगळ्यान पयलीं हांव पळोवप्यांक हें सांगपाक सोदतां की BMS जाल्या नंतर म्हणजे 5.5 वर्साचो जो तुमचो BMSाचो ग्रॅज्युएशन कोर्स आसता ताच्या मागीर 3 वर्साचें पोस्ट ग्रॅज्युएशन आसता आणि तातूंत आय स्पेशालिटी आसता की तुमी फक्त दोळ्याचे दुयेंस शिकतात आणि ताचे वयली ट्रिटमेंट शिकतात। सो अर्थात दोळ्याचे खूब तरेतले दुयेंसां आसात। आमकां दोळ्याचे दुयेंस म्हणटकच सगळ्यान पयलीं खबर आसता म्हणजे दोळ्याक चश्मो लागप। सो बरेचदा अशे प्रश्न विचारतात लोक की मागीर तुमी तातूंत आयुर्वेदान कितें करतात? तर जो आयुर्वेदीक दोतोर आयुर्वेदीक दोळ्यांचो दोतोर म्हणून जो शिकला तो अर्थातच तुमकां चश्मो दिवपाकूच शकता। तुमचे दोळे चेक करून तुमकां करेक्ट नंबराचो चश्मो दिवपाकूच शकता। पूण ताच्याच बरोबर तो तुमकां चश्म्याचो नंबर कमी जावचो किंवा चड वाडचो न्ही हाज्या खातीर सुद्दां वखदां दिवपाक शकता। दुसरो सहसा प्रश्न असो आसता की मागीर कॅटरेक्ट जाल्यार तुमी कितें करतात? तर कॅटरेक्ट इज जस्ट वन पार्ट ऑफ आय डिसीजीस आणि आतां कॅटरेक्टान खूब सर्जिकल ट्रिटमेंट ही इतली एडवान्स जाल्ली आसा की तातूंत आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट करपाची कितें गरज आसा अशें म्हाका दिसना। सो कॅटरेक्टाचो जर पेशंट आसत जाल्यार तो सहज रिफर करचो। पूण हें एक सोडलें जाल्यार पड्ड्याचे दोळ्याच्या पड्ड्याचे म्हणून कितलेशेच दुयेंसां आसात। आयज आमी तातूंतल्या एका दुयेंसा बद्दल उलोवपाची आसात। तर ह्या सगळ्या दुयेंसाचेर आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट ही खूब उपयोगाची जावंक शकता। जेन्ना बाकीच्या पॅथीन खूब लिमिटेशन्स आसतात तेन्ना आयुर्वेद खूब तरेन मदत करपाक शकता आणि हे लोकांक खबरूच आसना। सो आयज ह्या माध्यमांतल्यान हांव ह्या पळोवप्यांक सांगपाक सोदतां की दोळ्याच्या दुखण्याचेर आयुर्वेदिकान बरेच ऑप्शन्स आसात तसो विचार करचो। तर दोतोर म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा की आमचे मेन टॉपिक आयज डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणल्यार कितें आणि तो ताजो दोळ्याचेर आमचो कसो परिणाम जाता? डायबेटीक रेटिनोपॅथी ही टर्म जर तुमी पळयली जाल्यार तातूंत 2 शब्द आसात, डायबेटीस आणि रेटिनोपॅथी। सो डायबेटीस म्हणजे सगळ्यांक खबरूच आसता रक्तांतले साखरेचें प्रमाण वाडप म्हणजे डायबेटीस। रेटिना म्हणजे दोळ्याचो पड्डो आणि पॅथी म्हणजे तातूंत बिगाड जावप किंवा पिड्ड्यार जावप। सो दोळ्याचो पड्डो पिड्ड्यार जावप म्हणजे रेटिनोपॅथी। डायबेटिसाक लागून दोळ्याचो पड्डो पिड्ड्यार जावप किंवा डायबेटिसाचो वायट परिणाम जो दोळ्याच्या पड्ड्याचेर जाता ताका डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणटात आणि डायबेटीस आसलेल्या मनशाकूच हें दुयेंस जावं येता। तर दोतोर म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा की डायबेटीक रेटिनोपॅथी ताजी मुखेल कारणां खंयची आसा? आता ताज्या शब्दांनूच आसा न्ही की ती डायबेटीक रेटिनोपॅथी म्हणजे ताजें मुख्य कारण कितें तर डायबेटीस।
सो जेंकां डायबिटीस आसा हातून 2 गजाली आसता की तुमकां केन्नाच्यान डायबिटीस आसा, कितली वर्सां जाली तुमकां डायबिटीस आसा हेजेर खूब कितें डिपेंड करता. म्हणजे जर तुमी अशे लोक पळयले की जेंकां फाटलीं 10 वर्सां डायबिटीस आसा तर तातूंतल्या 50% लोकांक डायबिटीक रेटिनोपॅथी जावं येता. जर तुमी अशे लोक पळयले की 20 वर्सां जाली डायबिटीस आसा तर तेतूंतल्या 70% लोकांक डायबिटीक रेटिनोपॅथी जावपाची शक्यता आसता. फाटलीं 30 वर्सां डायबिटीस आसा अशे जर तुमी पेशंट पळयले जाल्यार तातूंतले ऑलमोस्ट 90% पीपल कॅन हॅव डायबिटीक रेटिनोपॅथी. सो कितली वर्सां जाली तुमकां डायबिटीस आसा हें ताचें मुख्य कारण. चड वर्सां जाली म्हाका डायबिटीस आसा हें मुख्य कारण. दुसरें कारण ताचें अशें की डायबिटीक कंट्रोल सारको नासप. म्हणजे म्हाका डायबिटीस आसा फाटलीं 5 वर्सां आसा मे बी, पूण म्हाजी शुगर सारकी हालता, फ्लक्च्युएट जाता. आयज 170 आसा, 200 आसा, वखदां घेवन सुद्दां पथ्य पाणी सारकें नासल्या कारणान आसत, जेवण खाण सारकें नासल्या आसणार किंवा म्हजें एक्सरसायज सारको ना, हाका लागून म्हाजो डायबिटीक कंट्रोल सारको ना, म्हाजी शुगर वाडटा अशें जर आसत जाल्यार म्हाका फाटलीं 5 वर्सां डायबिटीस आसा पूण डायबिटीक रेटिनोपॅथी जाला अशें जावं येता जर आय हॅव पुअर डायबिटीक कंट्रोल. आणि तिसरें म्हणजे इतर डिसिजीस लायक तुमकां हायपरटेन्शन आसा किंवा कोलेस्ट्रॉल वाडलेलें आसा, हायपरलिपिडिमिया जेका आमी म्हणटात, तर अशें जेंकां आसता तांकांय डायबिटीक रेटिनोपॅथी जावपाची शक्यता आसता. म्हणजे डायबिटीस आसा आनी हायपरटेन्शन आसा अशें जेंकां आसता तांकां डायबिटीक रेटिनोपॅथी जावं शकता. तर दोतोर, म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा, तुमी आमकां कारणां सांगली तर दुयेंतीक कशें कळटा की आपल्याक डायबिटीक रेटिनोपॅथी आसा, ताजी लक्षणां कितें? हां, तर सगळ्यात पयलीं म्हणजे ह्या दुयेंसाचें वैशिश्ट्य अशें की जेन्ना हें दुयेंस स्टार्ट जाता तेन्ना कांयच सिम्पटम्स आसना. म्हणजे दोळ्यान बिगाड जावप सुरू जाता पूण म्हाका सारकें दिसता, म्हाका कांयच प्रॉब्लेम जायना पळोवपाक, आनी त्यामुळे सुरवातीच्या काळाक पेशंटाक कळच ना की आपणाक डायबिटीक रेटिनोपॅथी सुरू जाल्ली आसा. सो नो सिम्पटम इज द फर्स्ट सिम्पटम. मागीर हळू ताका धुरकट दिसपाक लागता, धूसर दिसपाक लागता. आनीकय जर फुडें हो डिसीज गेलो जाल्यार दोळ्या मुखार अश्यो काळ्यो लायनी दिसप, वेवी दिसपाक लागता किंवा डार्क स्पॉट्स दोळ्या मुखार भोंवपाक लागतात. आनी जर सामको पड्डो डिटॅच बी जालो फुडें आनी जर फुडें प्रोग्रेस ह्या डिसिजाचो जालो आनी पड्डो डिटॅच जालो जाल्यार दिसपाचें कंप्लिटली बंद जावपाक शकता. सो नो सिम्पटम टू कंप्लीट लॉस ऑफ विजन असो एक वायड रेंज ह्या डिसिजाचो आसा. तर दोतोर, तुमी आमकां डायबिटीक रेटिनो बद्दल बऱ्या प्रकारे सांगलें. तर डायबिटीक जाल्ल्यार तुमी सांगलें की ताजो दोळ्याच्या पड्ड्याचेर परिणाम करता, तर एक्झॅक्टली कितें परिणाम करता? डायबिटीक रेटिनोपॅथीन दोळ्याच्या पड्ड्यार परिणाम जाता अशें आमी म्हणटा. तर त्या पड्ड्याचेर परिणाम जाता म्हणजे त्या पड्ड्याक जे ब्लड वेसल्स सप्लाय करता, रगत पावोवपी जे ब्लड वेसल्स असतात, वेन्स आनी आर्टरीज, तर तांचेर सगळ्यान वायट परिणाम ह्या रक्तांतल्या साखरेचो जाता. तो 3 तरेन जाता. एक म्हणजे ते जे ब्लड वेसल्स आसात तेंचे जे वॉल्स आसात, भिंती भायल्यो, त्यो मोर परमिएबल जातात. म्हणजे तातूंतल्यान द्रव पदार्थ भायर येवपाक लागता आनी तो पड्ड्या भितर सांठून उरता. हाका लागून पड्ड्याक सूज येवपाक लागता, ताका रेटिनल इडिमा अशें आमी म्हणटात. दुसरें म्हणजे अशें जाता की हेजे जी वॉल आसता, ब्लड वेसलाची जी वॉल आसता ती वीक जावपाक लागता आनी ती वीक जावन स्लोली ताका एक बोमाडो येवप, ताका एन्युरिजम असो म्हणटात. मागीर फुडें तो बोमाडो फुटपाक शकता आनी तातूंतल्यान ब्लड लीक जावपाक शकता. हाका रेटिनल हिमरेजीस म्हणटात. मागीर रेटिनाचे खुबशे लेयर्स असतात, 10 लेयर्स असतात. सो रेटिनाच्या वयल्या लेयरान जर ब्लिडींग जालें जाल्यार ते फ्लेम शेपा भशेन दिसता. मागीर ताका आमी फ्लेम शेप्ड हिमरेजीस अशें म्हणटात. सकयल्या लेयरान जालें जाल्यार ताका डॉट एंड ब्लॉट हिमरेजीस अशें म्हणटात. सो पड्ड्या भितर ब्लिडींग जाता. आनी सगळ्यान शेवटाक म्हणजे हे जे ब्लड वेसल्स आसात ते ओक्लूड जातात, बंद जातात. आनी बंद जाल्या कारणान त्या जंय तो ब्लॉक जाला त्याच्या फुडलो जो पड्डो आसता ताज्या पर्यंत रगत पावना. आतां रगत पावना जालें की एज अ बॉडी डिफेन्स मेकॅनिझम पड्ड्यान नवीन वेसल्स तयार जातात. ह्यो ज्यो नवीन वेसल्स तयार जातात त्यो फ्रेजाईल असतात, वीक असतात, तकलादू असतात. सो आमी मातशी खोंकली, शिंकली किंवा कितें जड उखल्लें
दोळ्याचेर जर प्रेशर आयलें जाल्यार ह्यो ज्यो न्यू वेसल्स तयार जाल्यात त्यो फुटतात आनी मॅसिव ब्लिडींग जाता. एक एकदां ह्यो ज्यो नव्यो वेसल्स तयार जाल्ल्यो आसता न्ही त्यो पड्ड्या भितर वाडटात आनी फुडें विट्रियस म्हणून जेली आसता तातूंतय वाडटात. तातूंतय जेन्ना ह्यो वाडटात तेन्ना त्यो पड्ड्याक ओडपाक लागतात आनी तो पड्डो निखळता. ताका रेटिनल डिटॅचमेंट म्हणटात. आनी जशें हांवें सांगलें की जर रेटिनल डिटॅचमेंट जाली जाल्यार यू हॅव कंप्लीट लॉस ऑफ विजन. दोळो वचपाक शकता, म्हणजे आमची दृश्टी कंप्लीट वचपाक शकता. तर मुख्यत्वान डायबेटीक रेटिनोपथीन हे जे ब्लड वेसल्स असतात जे दोळ्याच्या पड्ड्याक रगत पावयतात तांचेर वायट परिणाम जाता. दोतोर तुम्ही बऱ्या प्रकारे आमकां डिटेलान सांगलें डायबेटीक रेटिनोपथीन. तर आतां म्हजो फुडलो प्रश्न आसा की आयुर्वेदानुसार ताजी चिकित्सा कशी करतात? आयुर्वेदानुसार चिकित्सा करता आसतना सगळ्यात पयलीं आमकां पळोवचें पडटा डायबिटीसा कडेन. कारण डायबिटीस हें ताजें कारण. कित्याक आयुर्वेदान ट्रिटमेंट करता आसतना जें कारण आसा तें पयलीं बंद करपाचें हो पयलें सूत्र आसता आयुर्वेदान निदान परिवर्जन एक्झॅक्टली. सो ह्या डिसिजाचें कारण कितें तर डायबिटीस. तर जो पर्यंत तुजो डायबिटीस कंट्रोलान ना तो पर्यंत डायबिटीसाचो जो वायट परिणाम पड्ड्याचेर जाता तो चालूच उरतलो. सो पयलीं तो सांबाळचो पडटा. एक एकदां पेशंट डायबिटीसाचें वखद घेयत आसता पूण तरी सुद्दां वखद घेवन सुद्दां ताजी शुगर कंट्रोलान आसना. अशें जेन्ना पेशंट्स येता तेन्ना पयलीं इंटरनल मेडिसिन्स दिवन किंवा ताका आहारान बदल सांगून किंवा ताका थोडे वेगवेगळ्या प्रकारची योगासना किंवा एक्सरसायजीस सजेस्ट करून ताजे ब्लड शुगर लेवल नॉर्मलाचेर हाडप ही पयली ट्रिटमेंट. आनी दुसरें म्हणजे मागीर आतां त्या इतले वर्सां तेजी शुगर कंट्रोलान ना ताज्यामुळे पड्ड्याचेर जो परिणाम जाला आनी जे चेंजीस पड्ड्यान सुरू जाल्या म्हणजे जशें पड्ड्याक सूज आयल्या, पड्ड्यान ब्लिडींग जाला किंवा न्यू वेसल्स फॉर्म जाल्यात, तर हे रिग्रेस करपा खातीरची वखदां दिवप ही दुसरो भाग. दोतोर तुम्ही ती चिकित्सा आयुर्वेदानुसार सांगली तर ती ही चिकित्सा आसा ही उपचार पद्दती आसा आयुर्वेदानुसार तर ती कशा स्वरूपाची आसता आनी ताजे कितले दीस लागता ही चिकित्सा करपाक? हय, हो खूब बरो प्रश्न आसा. कारण खूब लोक अशें विचारतात की कितल्या दिसांनी म्हाका बरें दिसतलें किंवा हांव कंप्लिटली बरो जातलो. तर कशें आसता की हो जो म्हणजे प्रत्येक डिसीज वायज त्याची ट्रिटमेंट कितले दीस काडटली हे बदलता. आमचो एक असो समज आसता की आयुर्वेदान सगळें स्लो जाता पूण तें तशें आसना. काही डिसिजीसूच स्लो आसतात. आतां डायबिटीस तुमकां फाटलीं 10 वर्सां आसा, 20 वर्सां आसा, 30 वर्सां आसा आनी म्हणून तुमच्या दोळ्याच्या पड्ड्याचेर परिणाम जाला. तो एका दिसान बरो जावचो ना. सो ट्रिटमेंटाचें स्वरूप जर म्हणशात तर एक तर पोटान घेवपाची वखदां आमी दितातच अर्थात. म्हणजे पावडर्स वेगवेगळे, काढे, दोळ्याच्या ट्रिटमेंटान घी, मेडिकेटेड घी, तूप जें आसता, वखदान तयार केल्लें तूप जें आसता ताका खूब म्हत्व आसा. तर तेंय इंटरनली आमी यूज करतात. पूण त्याच्या बरोबर नेत्रक्रियाकल्प म्हणून असतात. म्हणजे पंचकर्म हो शब्द खूब जाणांनी आयकला आसतलो पूण नेत्रक्रियाकल्प हो कदाचित नवो आसतलो शब्द. पण पंचकर्माचोच भाग तो जे दोळ्याचे स्पेसिफीक पंचकर्म आमी करतात ताका नेत्रक्रियाकल्प म्हणटात अशें म्हणूं येता. तर तर्पण आसता किंवा नाकांतल्यान दिवपाची वखदां ताका नस्य म्हणटात किंवा तकलेक लावपाचे लेप, दोळ्याक लावपाचे लेप, जळू ही सुद्दां आमी दोळ्याच्या ट्रिटमेंटान खूब वापरतात. आनी स्पेशली जेन्ना रेटिनल ब्लिडींग बी आसता तेन्ना ही जळू खूब बऱ्या तरेन काम करता. तर अशें जे दोळ्याचें तर्पण करप, नस्य करप, लेप लावप, जळू लावप हे जे आसता न्ही हे सादारण 7 दिसाचो एक कोर्स आसता. हो 7 दिसाचो एक कोर्स जातकच तुमकां इंटरनल मेडिसिन्स चालू उरतात. 1 म्हयनोभर मदीं इंटरनल मेडिसिन चालू उरता. मागीर परत आमी हे नेत्रक्रियाकल्पाचें सेशन करता. अशें 2 म्हयने, 3 म्हयने, एक एकदां 6 म्हयने सुद्दां करचे पडटा आनी मागीर तुमकां बरे रिजल्ट्स मेळपाक लागतात. तर दोतोर फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा की डायबेटीक रेटिनोपथी पूर्णतः बरी जाता काय? डायबेटीक रेटिनोपथी पूर्णतः बरी जाता अशें म्हणप धाडसी स्टेटमेंट अशें जायना. कित्याक डायबेटीक रेटिनोपथी
हो डिसीज दुसऱ्या डिसिजाचेर अवलंबून आसा. म्हणजे इट्स अ कॉम्प्लिकेशन यू कॅन से की तुका डायबिटीज आसा आनी तो तुवें ताजी सारकी कुयदाद तुवें करूं ना म्हणून तुका आतां डायबेटीक रेटिनोपॅथी जाला, किंवा खूब वर्सां तुका डायबिटीस आसा आनी म्हणून तुज्या दोळ्याच्या पड्ड्याचेर आतां परिणाम जाला म्हणून तुका डायबिटीस रेटिनोपॅथी आसा. सो तो आजारूच दुसऱ्या आजाराचेर अवलंबून असल्या कारणान तो पूर्णपणे नश्ट जाता अशें म्हणपाक शकना. पूण हाज्या खातीर जी दृश्टीमांद्य येता, दोळ्या भितर चेंज जावपाक लागल्या नंतर हळू दिसपाचें जे कमी जाता तें मात आयुर्वेदीक ट्रिटमेंटान आमी थोड्या फार प्रमाणांत रिगेन करपाक शकतात. जो विज्युअल लॉस जाल्लो आसा तो रिगेन करपाक शकतात. एंड दॅट्स अ अचिवमेंट आय थिंक. तुमकां वखदां लायफ लाँग घेवची पडटा. एकदां आमी तेतून काही म्हयन्या खातीर, म्हणजे आतां सगळें बरें आसा, तुजें डायबेटीक कंट्रोल सारकें आसा, दोळ्या भितर पड्ड्या भितर जे चेंजीस दिसताले तेय बी आतां बरे आसात, तर आमी थोडे दीस ट्रिटमेंट थांबोवया आनी मागीर परत सुरू करुया अशें करूं जाता. पण आतां तूं बाबा पूर्ण बरो जालो, आतां तुका वखदाची गरज ना अशें मात जायना. ओके. दोतोर, म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा की डायबेटीक रेटिनोपॅथीन ॲलोपॅथी उपचार तशेंच ताज्या बरोबर आयुर्वेदीक उपचारा कडेन तांकां त्या दुयेंती खातीर वचपा जाय, तर दोनी उपचार वांगडा करपा जाय जाल्यार तांकां तुमचो कितें सल्लो आसा? दोनी उपचार वांगडा करपाक कांयच हरकत ना. फक्त आमी जे प्रोसिजर्स सांगले न्ही, म्हणजे बऱ्याचदा अशें जाता की डायबेटीक रेटिनोपॅथीन जेन्ना न्यू वेसल्स बी फॉर्म जातात तेन्ना लेजर ट्रिटमेंट करची पडटा, ते जोडोवच्यो पडटात. सो जेन्ना अशे प्रोसिजर्स चालू आसतात त्या प्रोसिजरा वांगडाच आमी आमचे प्रोसिजर्स दवरनात. ताच्या भितर आमी एक 2-3 म्हयन्याचो गॅप दवरतात. पूण हे परत जावं नये. म्हणजे डायबेटीक रेटिनोपॅथी आसा, तुका आतां न्यू वेसल्स मेळ्ळे, तुमी ते एक लेजराचें सेशन केलें आनी त्यो न्यू वेसल्स जळयल्यो, पूण त्यो परत जावच्यो ना अशें मात कोणूच सांगपाक शकना. सो ते तशें जावं नये म्हणून आयुर्वेदीक वखद अशा लोकांनी जरूर घेवचें. म्हणजे जे ॲलोपॅथीक ट्रिटमेंट जेंच्यांनी घेतलेली आसा तेंच्यांनी सुद्दां हो प्रॉब्लेम परत जावचो न्ही हाज्या खातीर आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट जरूर घेवची. फक्त तुमी जी कितें ट्रिटमेंट घेता ती तुमच्या दोतोराक फुल्ली सांगची, सो दॅट तुमची जी वखदां आसात ती कशी, तुमची जी ट्रिटमेंट आसा ती कशी शेड्यूल करपाक मेळटली ते दोतोर बऱ्या तरेन ठरोवपाक शकतले. तर दोतोर, म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां असो आसा, आमी जी आतां ती पळोवपी आसा तांकां तुमकां कितें टेक ऑफ मेसेज दिवपाक शकता तुमी? हय, तर डायबेटीक रेटिनोपॅथी हो एक आजार असो आसा जो आतां दिसान दीस वाडत आसा. कारण डायबेटीस वाडटा आनी डायबेटिसाची वखदां बऱ्या तरेन एवेलेबल आसल्या कारणान डायबेटीक पेशंटाचो लायफ स्पॅन वाडटा. डायबेटीक पेशंटाचो लायफ स्पॅन वाडल्या कारणान डायबेटीक रेटिनोपॅथी आतां वाडटा. तर डायबेटीक रेटिनोपॅथीचे नवे केसीस आमकां खूब मेळटात ह्या दिसांनी. तर मुख्य हे लक्षात दवरात की ह्या डिसिजाचो कॉज म्हणजे डायबिटीस. आनी डायबिटीसाक आमी लायफस्टायल डिसऑर्डर अशें म्हणटात. म्हणजे तुमी जे कितें खातात, तुमी जशें वागतात, ज्या पद्दतीचे तुमचे एक्सरसायज पॅटर्न आसा किंवा एक्सरसायज कंप्लिटली ना सो हाका लागून तुमकां जे डिसिजीस जातात ताका लायफस्टायल डिसऑर्डर्स म्हणटात. आनी आयुर्वेद हो एक जीवन पद्दती आसा अशें आमी म्हणटा की कशें जगचें ही सांगपी पद्दती म्हणजे आयुर्वेद. तर डायबेटीक रेटिनोपॅथी परस डायबिटीस जर तुमकां आसा जाल्यार पयलीं तुमच्या आयुर्वेदीक दोतोराक मेळात. म्हणजे तुमचो डायबिटीस वेवस्थीत मॅनेज जातलो. तुमी कितें खावचें, केन्ना खावचें, कशें खावचें, कशा तरेतलो व्यायाम करचो हें तुमकां तुमचो आयुर्वेदीक दोतोर सांगपाक शकतलो. आनी इतलें आसून सुद्दां जर परत इफ यू अनफॉर्च्युनेटली वी ट्रॅवल अप टू डायबेटीक रेटिनोपॅथी, थंय पर्यंत आमचो प्रवास जालोच जाल्यार निश्चित हे लक्षात दवरात की आयुर्वेदा कडेन वायड रेंज ऑफ मेडिसिन्स आसात जे दोळ्याच्या पड्ड्याच्या हेल्था खातीर उपायकारक आसात. सो हाज्या फुडें जेन्ना डायबेटीक रेटिनोपॅथी हो शब्द तुमी आयकतात तेन्ना आयुर्वेद होही एक ऑप्शन आसा हें याद दवरात. दोतोर, तुमी हांगा आयली आनी आमच्या सगळ्यांक डायबेटीक रेटिनोपॅथी हाज्या बद्दल बरीच मोलादीक म्हायती दिली म्हणून हांव तुमचे आभार मानता. आतां आयज तुमकां कळाच आसतलें की आयुर्वेदान सुद्दां दोळ्याचे दुयेंस जाता तर ताका सुद्दां उपचार पद्दती आसा.
तर तुमी हाजो फायदो करून घेवपाचें चिंतपाक शकता, हें एक ऑप्शन दवरपाक शकता. ना तर आयुर्वेदीक दोतोरा कडेन वचूनच कितें खावपाचें, लायफस्टायल डिजॉर्डर म्हणलाच तर ते वचून ताजो सल्ला घेतिल्लो म्हत्वाचो. तर आतां आमी विसो घेवया. हांव देवा कडेन मागतां की सगळ्यांचें आरोग्य बरें रावनी. आतां दोतोर तीर्था तुमचो सगळ्यांचो निरोप घेता. मेळुया आतां फुडल्या खेपेक नवीन दुयेंस आनी ताजी म्हायती घेवन. त्या म्हणसर पळयत रावात प्रायम आयुर्वेद.